in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. सर्वेश्वर बापा या वेळेचेर आमी या घरान तुवें आजर केल्ल्या खातीर आमकां एकठांय केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्थ दिता बापा. थंयसर ह्या घडये विलफ्रेड आनी शरल तांच्या लग्न जिविताचे तुज्या मुखार साक्ष घेवंक आयज हाडल्या सोया. तांकां तूं आशिर्वाद आनी भर म्हूण मागता. ह्या घडयेचेर आमी मागता आसतना तुजी बेसावण तांच्या लग्न जिविताचेर वत म्हूण मागता. आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र सांग, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. हे कार्य बऱ्या तरान सगळं रावून तूं आमकां कृपा दी म्हूण मागता सुने जेजू क्रिस्ता. तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या सरल्या आमच्या आवय बापाय ह्या घडी आमी उगडास हाडटा. तांकां एक आमचे बापा भेटयता. आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र सांग, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. ससलो विषय तांकां येसू आमेन. ससलो विषय तांकां येसू ससलो विषय तांकां येसू या कुटुंबांचेर मुरी असो ससाय मागून एक नमान मुरे बेटया नमान मुरे कुटुंबे बरले सुमी तुझे सांगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर्च खुशीचे दिसो. सगळींच्या बापा तूं जावन आसाय मोगाचें आखतें. मोगान तूं मनशाक रचलोय आनी वो मोग कुटुंबान रुपार जारी जायचें म्हूण आदाम आनी एवेक तुवें लागीं हाडलें. आज विलफ्रेड आनी शरद लग्न बांदान एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाताची मुखार सरतात. तुजे मांडावळे बराबर एकवटान जिवंक मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयेक तुजे विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसा सगळ्या लग्न कार्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आनी आडकाळा नासतना हे कार्य बऱ्या तरान कोणता पावय. तुज्या नांवान तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी बेसांव दिवंक उबे रावता आसतना सर्वेस्वर बापा तुजे आजारपण ह्या काजाराचेर फावो कर म्हूण मागता. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र सांग, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. भागी कुटुंबा बेसावांचेर घाल. सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साथ. व्हडल्या विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मुळी तूं आमची माय. सुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची सरसाय. मोगाळ पुत्रा सोय अवकार मुळी Bless the Lord, oh
my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. मुगच्छनु या कुटुंबासोबत समजा जाऊन असची शरण लग्न बेस स्वीकार करून देव तेंपला पेचे खातीर हांगासर आयती जाल्या कुटुंबाची शरातीन मरिये मायेची ससाय मागून आमी मरिये क्रिस्ता माये म्हणले गीत करूया. मरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशिरेता विघ्न अनवार सुखा दुखा माय तुझो आदर मागता. मरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी. सर्वेस्परा देवा आज आमचे बहीण शरण संगील विल्फ्रेड संगील लग्न बेसात एकवटून त्या घरातून भायर सरतना तिचे तुझी भरपूर बेसामावोर एकोडी जाऊन भायर सरून बेसो आमची बहीण तिचे संग विल्फ्रेडा संगीत संगतीन
परत येऊन घर प्रवेश देत असताना सुफल लग्न जीवित बांधून गरजष्ट कृपादान करी त्या मुखात आदर्श ख्रिस्ती कुटुंबानो तुझो आदर दे म्हणून मागता आमच्या बापासाठी तुझे नाव होय जावं तुझे राज संपलो तुझे उशी सरकार सत्ता तशी संसारात जावं आमचं निष्पट अभ्यास करी आणि आम्ही आमचे सुकले अपेक्षिता तशी आमची माता मुगस आणि आमका दाडे पडवली नका वाईट आले आमका नमन मरिया कृपण भरले संत जे संगता स्त्रियम त्यातून सुदेव आणि सदैव फळ जो खुशीचे मरिया देवाच्या आता आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन पाकणी पुताकणी पवित्र सारी सदा सदा सोनामे सौम्यं दिन वासोयातो बरो सौम्या दिन वासोयातो बरो सौम्या दिन वासोयातो बरो मोगा परिमिता सोहरो वासोलो सौम्या सर्वैकाळी वाकाडोल महिमा संसाकाळी तस्यास्तो सर्गानी या संसारी दयामा सेवासो सदाकाळी सौम्यादी वासोयातो बरो सौम्यादी वासोयातो बरो सौम्यादी वासोयातो बरो मोगा परिमिता सोकरो कासोमे नमकारे शिवाजी मांका Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. पाचव्या तणावल्या दोवा बरी सोपताय दोळ्यांनी मुजा नारी नाव तुझे वाळू मुजा काळजात नशीब मुझे फुलू तुझ्या हातात
सान्याकी रीण दिता काळजाची गुपीत ओवळीक तुका साशेता पयल्या स्पर्शाची वादाळ उठयता तरण्या भोगणा संगी जीवित नेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समाजाचो ख्रिस्ताची कृपा देवासमूह आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो क्रिस्ते मोगाच्या भाव भयणीनो पतिरते विल्फ्रेड आणि शरल वडा संतोषान थोंडार जायपुत्यो आसो हाडन तुम्ही आज ह्या देव मंदिराक वेदी मुखार हाजू जाल्यात तुमच्या जिणेचो उडास उरचो तसलो दीस आनी हर एक वर्सा तुम्ही ह्या दिसाचो उडास काडटल्यात सुरे केक कट करतल्यात आनी संतोष वांटून घेतल्यात कित्याक म्हळ्यार हो दीस तुमच्या जिणेंत देवानच घडोवचो केला देवानच तुमकां एकामेका खातीर जिवच्या खातीर सांगता हाडलां एक केलां आनी तुमचे समेत तो सदांच राखतलो आसतलो आनी तुमकां तो सांबाळटलो जे संबंद देवान आसला तो केदीस तो उरासो करच्याक आनी तो सांबाळच्याक देवूच तुमकां कृपा आनी आदार दिता खाजो रिबेस कश्टांचोय न्हय तितल्या सालिसायेचोय न्हय पूण इल्लोसो त्याग आनी इल्लोसो मोग जायतो आसा जायतो त्याग तुमी करूंक आसा दिसपट्टे तुमी ह्या जिणेंत करता आसतना तुमचें खाजर जिवीत सुकाळ बेसान भरलेलें आनी सांगतास आशिर्वादाचें तें जावंक तें पावतलें भुरग्यां बाळांनी तें सोंपतलें आमी हांगा हजर अशें हांव दियाकोन आनी तशेंच सक्कर तुमचे कुटुंबाची तुमचे खातीर आज आमी मागता पास्कांचो दुसरो आयतार आज आमी संभ्रमता
आनी ह्या दिसा बऱ्या दिसा देव तुमकां राखो म्हणून आमी मागता आनी आमी पटोवचें हें बलिदान देवा मनूचे खातीर पथकांची दुखतरया आनी बोगसणे मागया. हांव पातकी सर पदवीधरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुजगण्या उसरून सांगता मना चिंतूंक मना उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्यात. हुमसो अपराध हुमसो बोवड अपराध ह्या पासून दिवसां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमचे काकूत करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakutkan, Sumia kakutkan, Krista kakutkan, Krista kakutkan, Sumia kakutkan, Sumia kakutkan. Mahima, Mahima, Mahima Deva Usagi Ani Shanti Tacha Ishtak Somsari Servispora Deva Sirgincharaya Sirpudvedar Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Dinvasta Tuja Tur Vaibhava Pasun Ami Tuka Vakarta Sumia Jesu Krista Bapacha iklas Bhuta Sumia Deva Devaची शिडी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमची मागणी मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर Amen, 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 Amen. सर्वेस्परा आमच्या मोगळा बापा जेजू सगळ्या मनशांचो सोडवणदार म्हूण आनी मरणांतलो तो जिवान जालो म्हूण तेर बाबर्थन आमी सत म्हणटा ताच्या एकल्याच्या सुनावान समेस्त मनशांक पातकाचे बोगसणे आनी ससने जिवीत मेळटा म्हूण वळखून आख्खे पृथ्वीचेर जेजूचें नांव आनी ताणें जोडलेले सोडूनचे शुभ वर्तमान उताने करण्याने परगटूंक आदार दी. सर पदवीधर देवा विल्फड आमचो भाव आनी शरल आमची भयण लग्ना संस्कारांत आज एकवटतली क्रिस्ती बाबर्थांत तांकां खातीर कर आनी तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं
तुझ्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वाचा. धर्मदूतांनी लोकांमध्ये जायती कुणां आनी आश्चर्य केलीं. बावर्ती सगळीं एक मेळ जावन सलमांच्या मंटपान सांगाता मेळटालीं. लोक तांकां भोव चड मानतालो तरी तांच्या मेळांत रिगोंक एरकोनाकी धैर्य घेनातलो. पूण सोम्यांचे सतमंतल्या दादल्या स्त्रियांचो सांको इतलो सडात आयलो. लोक आपल्या पिडेस्तांनी रस्त्याक वोवन हाडटालो आनी पेद्रू तेणे पाशार जाता आसतना ताची सावळी पुनी तांच्या मदल्या तोड्यांचेर पडो म्हणून कटल्याचेर आनी आंतोळणांचेर तांकां दवरतलो. जेरुसलेमा बोवारीच्या शाराचो लोक आपल्या पिडेस्तां आनी देवसाराचे उपार भोगतेल्यांक घेवन आरी थंय जमा जातलो आनी सक्कडी बरी जातली. देवाचें उतार. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्परा उल्हास बघता तो मोनीस बागी. ताची संगत संसारात बोलवून जातली. नीतिवंताची पिळगी सुबांपुणी बाळतली. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. ताचे घर धनदिरव्यानी भरतले. ताचे नीतिवंतपण ससनां सुफळ जातले. आपूत मनीस अंतरांत उजवाड कसो. तो मोवाळ दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. उगडापणांच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्तासोवें तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेंत आनी सोंसणीकायेंत तुमचो सहभागेली. देवाचो संदेश हांवें प्रगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पातमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. सुम्यांच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजयल्ले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणालो, तुका दिसता तें एक पुस्तकांत बरय. कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव फाटीं घुंवलो. तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटोणयो दिसल्यो. त्या दिवटोणयां मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयां गोड दोगलो न्हेसलेलो आनी ताच्या हृदया बोवारी
भांगाराचो पाटो बांदल्लो. ताका पळयतच हांव मेल्ल्या बरी जावन ताच्या पांया तळा पडलो. तवळ ताणें आपल्या उजवो हात म्हजेर दवर म्हळें, भिये नाका, हांव अरंभ आनी अंत, हांवूच तो जिवीत. एक काळार हांव मेल्लों, पूण आतां आनी सदांकाल हांव जियेतां. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय. संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो त्यो. देवाचें उतर. Swadik sumyasu. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू जिवान जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर दुदेवांच्या बियान शीस दारा दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सम्याक देखताच शीस संतोशान भरलें. परत्यान चिजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हणलें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पदकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं, जांची पदकां तुमी बक्षिनात ती बक्षाशिनांत. 12 जाणांतलो एकलो चवलो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो. आमी समियाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हाताचेर आसलेले किल्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किल्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या खडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमणसो ना. 8 दीस उतारले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगाता आसलो. दारां दांपोवन आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या खडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, वगार सतमण. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्हय. पळय नासता सतमनता ते कितले बागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली आचार्यां आनी की जायतीं आसात ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयलेल्या आचार्यांचो शेवट वो जेजूचो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमणीचे. अशें सतमणून ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडीचे. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, तशेंच नवी जोडी विल्फ्रेड आनी शरल. पयल्यान पयलें तुमकां हांव शबासकी पाठयता. पास्काच्या दुसऱ्या आयतार आमी आसा. तशेंच आज आमी काकुलतीचो आयतारी जावन संभ्रमता. आनी आयच्या दिसा तांणी लग्न बेसांत एक जावचें म्हणटा आसतना निजायकी
बेसावूस म्हणयेत. सगळे बरेंच आसले. दोगी जाण एकामेका वळखून तांचे जिवीत जियेताली. दोगी जाणां म्हणटा आसतना आमी समजून घेवया, जावं इश्टा घोव बायला भाऊ भयणी कोणी आसूं दीत, दोगां सांगात मेळून संतोशान जियोन आसली. एकामेकाक कुमो करून जिवीत बऱ्यान वचून आसले. पूण एक कंडिशन म्हणयेत, थंयसर एक लेवलाचें कंडिशन आसलें. तांचे जिवीत म्हज्या चिंतपा प्रकारच वचाचे. जर चिंतपा भायर येता तर ते वळखून घेवंक हांव तयार ना. सांगात जियेत आसतना इश्टा मदें म्हणजे जावंक इश्टा मदें सांगात जियेत आसतना ताका हांव वळखता, तो म्हाका वळखता. ताची परिस्थिती कितें म्हूण हांव समजून घेता, म्हजी परिस्थिती कितें म्हूण तो समजून घेता. एकच पडी हांव ग्रेस्त जाल्यार, नांव जोडल्यार, उंचलें स्थान हांवें घेतल्यार आनी एकल्याक तें गिळूंक जायनातली उंडी जावची साहस. कित्याक कुटुंबांत एकाच भशेन आमी जेवल्यार उपरांत त्याच भशेक झगडोवचें आमी आयकलां. काश्मीराच्या एका जाग्यार थंयसर ह्या दिसांनी जाल्ले घडीत आमकां कळीत आसा, साबार जाणांनी बेजार व्यक्त केले. तरी थोडो लोक आसलो म्हणाले बरें जालें. कित्याक थंयसर दुपलो लोक वचना, ग्रेस्त लोकूच येसा, बरें जालें. म्हणजे दोन तिचे मनोभाव आमच्या मदें दिसून येता. एकलो हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार आसलो एकच पटी व्हड जायत जाल्यार, नांवार्थीक जायत जाल्यार, उंचलें स्थान घेत जाल्यार हांव तें वळखून घेवंक तयार ना. म्हाका ती गिळूंक जायनातली उंडी जाता. साबार पटी आमची शेजारीच व्हडल्या स्थानाक गेल्यार आमकां जायना, तसूंक जायना. मोगाच्या न्हू काकुळतीचो आयतार म्हणून हांवें धडू सांगलें. दुसऱ्या आयताराच्या पास्काच्या दुसऱ्या आयतार आमी आसाव. आनी ह्या वेळार म्हाका तुमचे लागीं एक विशय विचारूंक जाय. पागी जावन आसल्या पेद्रोक जेजून देवपुरजेचे जबाबदारी दिल्यार आमचे मदें एकल्याक वा दोगांक विंचून उंचलो करूंक कित्याक साध्य ना. पेद्रोची सावली पडच्या मुखांत साबार जाणांची पिडा गूण जाल्यार आमच्या मदें एकल्याक वा दोगांक विंचून व्हड करच्यांत कित्याक देवाक साध्य ना. खंडीत जावन साध्य तरी हांव तें वळखून घेवंक तयार ना. देखून आमच्या मुखार संदेश आसा. जें कितें हांव म्हजें थंय आसा तें म्हज्या सामर्थ्याक लागून न्हय, बगार जेजूच्या काकुळतीक लागून. जेजू दाविदाच्या पुता तूं आमचो राय म्हणून लोकांनी ताका स्वागत केलो. उस्तोरा घालचें कितें, सुडयती घालची कितें सगळें घालून तांणी ताका स्वागत केलो. उपरांत तोच लोक म्हणटा ताका कुर्साय. आमकां गरजेचें कितें ताणें दिलें तरी आमचें जिवीत ताका सारकें दिसना. पातकांत न्हू तुमी भायर येया, बरें जिवीत जियेया म्हूण परत परत म्हणटा तें आमकां आयकूंक जायना. ताका कुर्सया. पिलात म्हणटा ताच्या पातकाक हांव कारण न्हय, आमकां समस्या ना. ताच्या पातकाक आमी आनी आमची भुरगीं कारण जातलीं, ताका कुर्सय. इतले पुरो सांगलो लोक निमाणे आतां वचून पेद्रोच्या सावलेक आशे येता. आमची शेजारी आमची कुटुंबाची गूण जावं दीत, बरी जावं दीत. पेद्रोय जेजूक 3 पटी नाकारता, परत समजून घेता. आनी आज आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां समजता पेद्रोच्या सावलेक म्हणून पेद्रोची सावली पडच्या खातीर साबार लोक थंयसर येवन एकठांय जाता. आनी तें सर्व साध्य जेजूच्या काकुळतीक लागून. देखून हांवें सांगलें संदेश जें कितें म्हजें आनी आमचें थंय आसा तें सर्व जेजूच्या काकुळतीक लागून जेजून दिल्लें. मागले साबार आशिल्ले साबार, पूण गरजेचें कितेंच जेजून आमकां हरएकल्याक उणें करूं ना. आनी जेजूच्या काकुळतीक लागून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें थोमासाक परत मेळच्या खातीर 8 दीस उपरांत जेजू थंयसर प्रत्यक्ष जाता. पवित्र आत्म्याचे सक्तीन तांकां भरता. पदकां बक्षूंक तांकां धाडटा. जे कोणाची पदकां ती बक्षितात ती पदकां बक्षतली, कोणाची बक्षिनांत ती बक्षाची नांत. सगळें जेजून करून दिलें कारण एकच जेजू आमचो मोग करता ताच्या काकुळतीक लागून. कुर्साय म्हणलो लोक परत जेजू सरशी एक जावंक आशा येता म्हणटा आसतना आमचे मदें आमकां कश्टिल्ल्याक आमी सोडूंक तयार नासल्या वेळार जेजून इतले पुरो कश्ट सोंसूनी परत तांकां ताचे सरशी येवंक सोडता म्हणल्यार एकच कारण काकुळत. आनी त्याच काकुळतीक लागून आज विल्फ्रेड
आनी सरळ एक जातात म्हळ्यार कितेंच दुबावना. जे कितें देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. ह्या संदर्भार मोगाच्या विल्फ्रेड आनी शाराल तुमकां एक उतर सांगूंक हांव अशें येता. काजर एक साक्रामेंत तो तुमकां उगडास आसूं दी. साबार कार्यक्रम भायर जातात, जावं जुबल्यो आमी संभ्रम करता, जावं एक बर्थडे जल्मदीस आमी संभ्रम करता, पूण काजर म्हणटा आसतना तो एक साक्रामेंत. तुमी पळया तुमकां साबार लोक तुमची कुटुंबाची तुमची सांगाती फाटल्यान बसल्यात, पूण तुमी इल्ले मुखार बसल्यात कारण देवाचे आशिर्वाद तुमकां थंयसर चडीत रितीन वा बरोवन तुमच्या मापान तुमचे थंय येवच्याक. आनी तुमी आज तुमची अंतस्करणां उक्ते करून तुमच्या बऱ्या काळजान नितळ काळजान तुमी आज हो साक्रामेंत स्विकार करना आसात. एकामेकाक भास दितात, सुखांत दुखांत पिडेंत कश्टांत एकामेकाक आमी आदार दिवन जियेताल्या म्हूण. त्या उतराचो अर्थ तुमकां समजल्यार पुरो कंठी जावन तुमचें जिवीत संतोश भरीत जातलें. आनी आज तावून तुमी एकामेकाक आदार दिवन जियेतात, एकामेकाचें बरेपण तुमी आशेतात, हें बरेंच. तरी उडास दोरा काजर तुमच्या दोगां मदें न्ही, बागार तेगा मदें. म्हणजे देव थंयसर आसा, देखून देवाक तुमच्या जिवितांत विसर नाकात. देव विल्फ्रेडा थंय कितें उणेपण आसा म्हूण शाराल तुका कळीत करतलो, आनी विल्फ्रेडा शाराला थंय कितें उणेपण आसा म्हूण देव तुका कळीत करतलो. कंठी जावन भायल्यान कितें उणेपण आसा तें आमी भरती करूंक प्रयत्न करता, तरी भितरलें उणेपण ह्या दिसांनी सर्वांकी दोस्ता आनी तें उणेपण भरती करूंक तुमी सर्वांनी प्रयत्न करूंक आसा. आनी तें उणेपण तुमकां मागण्या मुखांत कळटलें. देखून काजर तिसऱ्या तेगा जाणां मदें आनी देवाक तुमी विसर नाकात. दुसरो साक्रामेंत हांवें दवळून सांगलें. साक्रामेंत म्हणटा आसतना तुमकां देवाचे आशिर्वाद आज मेळटा. कंठी जावन बरोवन उमतोच्या मापान ते आशिर्वाद मेळटा. ते मेळिल्ले आशिर्वाद तुमी उगडोवन घेनाकात. देवाच्या काकुळतीन जेजूच्या मोगान तुमी आज एक जातात. तें आज तुमी एक जाता आसतना मुखल्या दिसांनी संतोशान वस्तू दीस उगडासकान तुमचें जिवीत संतोशाचें जावं दी म्हूण ह्या वेळार आमी मागता. आमेन. सभेच्या आनी हांगा जमलेले पुरजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरकच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्रान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देणयांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या बसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां. विल्फ्रेड आनी शरल कोणेंच बोल करिनासतना पूण आप खुशयेन आनी सगळ्या मनान लग जावं तुमी हांगासर आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. वय आमी तयार आसा. वय आमी तयार आसा. लग्नाचो एक जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमचे कबलात उसारात. हांव विल्फ्रेड तुका शरल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव विश्वासी रावतलो. सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव शरल तुका विल्फ्रेड म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सुरस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हे भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सुरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
शरल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदय तुका दिता, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विल्फ्रेड म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा, पयस सभेच्या मुखेल्यांनी जेजूच्या पुना जिवंतपणाच्या स्पिरितां भरून आपले ताबेन आसची क्रिस्ती परजेक बरी देख जावं कृपा दी म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आय. बापा आमचे मागणे आय. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी सतानितीच्या वाटेन चलोवन पेल्यांच्या बरेपणा वावरूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. पिडेशिडेंत आसच्या समीस लोकांक तूं पाव. विविध रितीच्या दुखीन वळवळ जावन तुज्या पुना जिवनपणाचे इनाम जावन बऱ्या भलायकेचे देणे फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. विल्फ्रेड आनी शरला मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा, पोती पोतीनिचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभे लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. विल्फ्रेड आनी शरल हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी माया मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापयचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचो पाप सेबान तरून पाप तो जाता आज ताजे मनाची रीत रोमा शहरांत जाता. ताच्या आत्म्याक सासणा विशय दिवन दिवन मागया. ह्या जोड्याचेर आनी समेज खाजर जोड्याचेर देव आशिर्वाद घालूं आनी ताजें मुखलें कार्य बऱ्यान जावं दी म्हणून आमी मावनपणी मागया. सगळ्यांच्या बापा, ही तुजी खालती प्रार्थना आमी उसारल्यान ती स्विकार कर. तुज्या बेसावांनी आमकां बरो ह्या जोड्याक आनी आमा सर्वांक तूं आशिर्वादीत कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर कानिको मोगा तुका दिवचो पोळा बी कर बापा वावर आमचो. तुवेंच दिल्ली सदैनी आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार कर. पुण्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे. तुवेंच दिल्ली सदैनी आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार कर. पुण्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे. निर्भय आमचे मोगान तुवें दिल्ले भेटोवन दिता जेजू सोम्या सवे तुजो मोग नियाळटा आमकां सास भेटयता तुशी तुजी पाळूंक पड मागता. तुवेंच दिल्ली सदैनी आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार कर. पुण्या वायना सवे घे आमचे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे. तुवेंच दिल्ली सदैनी आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार कर.
हुंड्या वायना सवे घे आमचे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे मोग आमच्या काळजा सो वावर आमच्या हाता सो हाडून आयल्या बापा तुझे समोर स्वीकार कर कानिको मोगान तुका दिवच्यो पोळा दिकर बापा वावरामसो तुवेंच दिल्ली सगळी आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार कर हुंड्या वायना सवे घे आमचे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे भाव भयणीनो हे आमचें बलिदान सर पदवीदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या लेखिका पुरुषाच्या नांवाक सदस्पोर मानून घे. भोव मंगळा बापा आमच्या मागण्यांक दयेन खावन दी आनी पवित्र लग्ना संबंदांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासून आमी भेटयता तें बलिदान माय पसान मानून घे. ह्या पवित्र कुकटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगांत तांकां थीर करून दवर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुव्या. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा देन वासुव्या. वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर काळी आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसांनी आमच्या पायद्याचो मनशा तुवें व्हडा मोगान रचलोय. सरकार ससना वांटेली जावं तुज्या मोगाचो पृथ्वेर मोगाच्या मार्गा चलोवन ताका हुकूम घालोय. त्या तुज्या उतरांवर त्या मोगा जिवीत असो दादल्या बेलेच्या लग्ना संबंधान कर उपकार आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं हो सुगोट लग्ना संबंध असो जाता असो दैवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेसो देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबारा सर्वेस पोर्तू सर्गाने संसार भला तुझा वैभवा सर्गी तुका जय सर्वेस मोराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही धणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समजेचो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन स्मरणाचो सुंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण येतासतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोड परगटोव्या.
Gesù melo, Gesù जीवन साला, Gesù loya, idolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फावो केलें देखून तुका अर्घ दिता आनी जेजूची कुडांत सेवतल्या आमा समी सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरस्पुरा सगळे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पिटर फाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमुगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोवस्तोर मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची खाकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेश सांग तुजें फवसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सर्वांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां म्हणजे देवाची माये संगाती भाग्यवंत झुजरी सोपोती भाग्यवंत धनभुतां आनी सौर काळी दुका मनबुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तीच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजून आमकां आमच्या बापा लागीं मागोवंक शिकयलां ताणें शिकयलें मागणें भक्तीपणी सांगात आमी करुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाये, तुझी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आयच्या दिसा पवित्र सभा नव्या अक्लिनोराचेर प्रत्येक आशिर्वाद मागोवंक आमकां आपोवन दिता. लग्न संस्कार एक कुटोवन जियोवंक बापान ताका निरंतर फावो केला आसता तो सुद्दां तांकां मायक पासान सांबाळूंक म्हणून आमी मागया. फक्त नवऱ्यान दिमी घालची. पवित्र बापा सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशां तुवें तुज्या सारकेचो रचलय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालय. आज लग्नाच्या संस्कारान एकवटले हे व्हंकले पासत आमी खालतेपणी हे मागणें करता. तुजेर बापा आनी तुज्या जिविताच्या सांगाताचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो. ह्या वरवीं लग्न बेसांती संतोशान सांगाता जियो. भुरग्या बाळांनी आपलें कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. तुज्या सुखांत बापा सुखांती तुका वाखणो, दुखांत तुका उलो मारो. वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगो आनी ताच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळो. बाबडताच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं आनी मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धम तांबळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती आमच्या पातकांचे न्हय पूण ह्या पवित्र सभेच्या बावडतांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तांकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांत सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची
पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. जावन आसा जेजू क्रिस्त काना नगरी लग्न पवित केल्लो तो देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपुणे मेळ्ळेली आमी सोर सुभागी. म्हाका कवना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जीविताच्या दातारा जेजू आमच्या महिमेच्या सुगंधारा काकुतीच्या सागुरा राखणेच्या पागुरा काळजांती देव कुवारा. जीवित दिवच्या जीविताच्या दातारा जेजू आमच्या महिमेच्या सुगंधारा काकुतीच्या सागुरा राखणेच्या पागुरा काळजांती देव कुवारा. Mundo tu जीवितासो सस्निक जीवम का दिवसो Segaraso Warang pangso Mundo tu serboneso जीविताच्या जीविताच्या दातारा जेजू आमच्या महिमेच्या सुगंधारा काकुतीच्या सागुरा राखणेच्या पागुरा काळजांती देव कुवारा. प्रितीच्या बापा आमच्या बाबा विल्फ्रेड आणि बहिणी शारालाच्या लग्न दिसा जेजूच्या मासरक्ताच्या जेवणांत संतोष बरी काळजान आम्ही वांटो घेतला. या जेवणाचं फळ या वखली नवऱ्याच्या जिवितांत दिसान दिस अधिक वाढत वसो आणि तांचे कुटुंब खरे ख्रिस्ती कुटुंब जावच्या आम्ही समेसने तांकां मजत करून तुमचं आमकां कृपा दी. या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सरस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आपल्या नवऱ्याने तकली बगावन होता बाजूक आशीर्वाद घेवन सो काना नगरांत लग्नांत ववळो जाल्लो तोच स्वामी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता. तुमचेर आनी तुमच्या सैरदेरांचेर शुभम आशीर्वाद तो घालो. जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पोतीने सो मोग केलो तोच तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी बरू. तुमच्या लग्न बेसाच्या जिवितान सोमे जेजूच्या पुन्हा जीवपणाक तुमी साक्षी दितल्यात तोच जेजू पुन्हा जीवनाच्या बरवशान तुमची काळजां सुकेस्त करू. आणि हांगा एकठांय जाल्यार तुमा समेसांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. हालेलुया
हालेलुया. देवाचे गोड उपकार हालेलुया हालेलुया. विल्फ्रेड आनी शरल तुमचें काजर जालें आनी जेवण मात्र आनी इल्लें डान्स रिसेप्शन रेस्पेर गरजेचें हांगा जालें. तुमी दोगांय देवा आल्तारी मुखार एक जाल्यात लग्नाचो पवित्र बांद तुमी जोडला. सभा तेंपातावन राखून आसल्यात काजर काजर म्हणून रजार करतल्यात आनी इतल्यार तें काजर हांगासर आज जाल्लें आसा. तुमकां ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. तुमचें लग्नाचें जिवीत बेसावांनी भरलेलें तें जावं आनी जायते रितीन देव तुमकां तो राखून व्हरूं. भुरग्यापणान तुमचें जिवीत सोबो म्हणून मागता. तुमी आमच्या पिरगजेचे एकले लॉरेन्स ना धर्मदोटा फातिमा वाड्याचे न्ही फातिमा वाड्याचे आनी विल्फ्रेड पयशेला वाड्याचो बाळूजेचो वाड्याचो लागशिल्लो सांगा वाडो शेजारी वाडो त्या देखून तुमी आजो बांदून एकवट आसतना आमी संतोश पावता. बेजार ना तुमी हांगा आसात न्ही म्हणून तुमकां हें जिवीत काजर जिवीत तुमकां देव सदांच राखून दवरून दी आनी जायते जे बेसांवां मागणी तुमकां लाभोवन दी म्हणून हांव मागतां आनी तुमचें मुखलें कार्य बरें जावं दी म्हणून आशेतां. तुमच्या आवय बायकी हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. शरलाच्या घरा निमाणें काजर तुज्या घरा निमाणें गे आनकी आसा भाव आसाय त्या देखून तुमकां तुमच्या वडिलांकी तुमकां बरें करून ह्या सक्रामेंताक ताणें तयारी केलां. तुमच्या घरच्यांकी हांव अभिनंदन पठयतां. ह्या मिसावळा दियेकोना बरो शर्मा दिला आनी हांगाच्या मिसावळा ताणें आदार दिला. गायन मंगळान बरें करून गायलां. तांकां दुसऱ्या कोयर आज उडोवक आसलें त्या ग्रंथी आसात तांचोय हांव उपकार बाबुरतां. निमाणें गीत. Mogo, mogo, kiedyś wolumnoso, dagliani stimodo. Sangataso, dewan pahukilo, ika tani dinso. Seirik solo, tace mode salo, aki purya tani parso. Lagna subskar povisa bendilo, kurpekam kasada porso. Deva zorla, demunsha nodu saila. Lagna bisa, ikut mora purya. Deva zorla, demunsha nodu saila. Lagna bisa, ikut mora purya. Ikut mora purya. Mukar putra subi angkanuri ashivadi angka. आमच्या देवा आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेस